मान्यावंत पाद रागनेल ताचो किरीत उगडास करून आमी हांगासर आयज आयल्या ताचो किरीत आशिर्वाद मागोन ताची मोजत मागूंक ताचे सवे आमचो मोग परगटूंक आनी ओ मान्यावंत पाद आग्नेल सदांच एक मिशनार जावंक आशेतालो. ही वॉन्टेड टू बी अ मिशनरी. जेजूची बरी खबर परगटूंक तो आवडेतालो आनी आयज ही ताची संस्था पिलारचे फादर ब्रादर जाय तो मिशनारी वावर कोत्ता आनी आयचो सेवादोर बो करून आमकां उस्कायता मिशनारी भावा भयणां पासत मागूंक टू प्रे फॉर द मिशनरीज. कांय म्हयने फाटीं पिलार फादरी मदें वावरूंक म्हाका एक सोयीक मेळ्ळो. उत्तर इंडियन इन द नॉर्थ ऑफ इंडिया आमचे पिलारचे यादनीक वावुरतात वावर कोत्तात. पंजाब हरियाणा हिमाचल प्रदेश त्या आख्खे वाटेन तांकां सेमिनार दिवंक म्हाका सोयीक मेळ्ळो. तर हे सगळे यादनीक एकठांय जालेले आनी तेन्ना एकलो म्हाका यादनीक मेळ्ळो. तो किन्नोर म्हणटा ते वाटेन वावर कोत्ता. हिमालय आसा त्या सायडीक आपोलबा येतात थंयच्यान न्हू आनी तो थंय वावर कोत्ता आनी तो म्हाका ते कडेन विचारलें म्हणलें तुमचे दोंगरार सगळे तुमी कशें म्हणून मॅनेज कोत्ता. फादर सगळीं घरां शिंपडोन आसता म्हणूंक लागलो. थोडे कडेन 5 घरां 10 घरां 7 घरां त्या लोकां पासत थंय थंय आमकां वचोंक पडटा आनी तुमचे रस्ते बाको हे काय विचारलें तेन्ना तो म्हाका सांगूंक लागलो फादर इन सम प्लेसीस देर इज टार रोड इन अदर प्लेसीस देर इज माड रोड एंड इन सम प्लेसीस देर इज नो रोड. डांबराचे रस्ते आहा थोडे कडेन मातयेची वाटो आहा आनी थोडे कडेन रस्तोच ना. पृथ्वीच्या बाबडीन हे भाशेन वावर कोचचो पडटा जायते त्रास पडटा जायते कोस्ट सॅक्रिफीस कोरचे पडटा पूण हे यादनीक थंयसर वावर कोत्तात सिस्टरी वावर कोत्तात लौकीक भाव भयणां वावर कोत्तात. पृथ्वीच्या बाबडीनो हो मिशनारी वावर चालू उरोंक जाय कित्याक ह्या मिशनारी वावरांतल्यान देवाची बरी खबर परगट जाता आनी हेंच आयचे पयले वाचप आमकां उगडास कोत्ता. बरी खबर घेवन येतात तांची पावलां सुभागी. खरेंच पृथ्वीच्या बाबडीनो जेन्ना तूं बरी खबर दुसऱ्यांक वताय तेन्ना तुजी पावलां सुभागी. आनी पृथ्वीच्यानो म्हाका उगडास आसा आमी ब्रादर आसतना सेमिनारींत आसतना आमकां उत्तर कर्नाटका थंयसर धाडलेले एका वर्साच्या मिसावांक 1 year मिशन आनी थंय लोक सारको गरीब कांयच ना तांचे लागीं. थोड्यांगेर बिजली पासून ना इलेक्ट्रिसिटी बी ना कांयच ना. थंय आमी वावर कोचचो आहाल्लो आनी आमी थंय वेचे पयलीं आमकां सांगोन दवरलेलें ब्रदर तुमी थंय वयता आसतना तुमी हायफाय रोप बा घालून वचो नाकात कित्याक तो लोक गरीब. म्हणटकूच तुवें तुजें न्हेसप सादें आसूंक जाय. यू हॅव टू ड्रेस अप इन सिंप्लिसिटी जाल्यारूच तो लोक तुका मानून घेतलो नाजाल्यार तो लोक तुका मानून घेवपाक ना. तेन्ना पृथ्वीच्या बाबडीनो आयज शुभ वर्तमान जे आमी वाचलां ताचो उगडास आयलो म्हाका. खुशे मनान गरीब ती सुभागी कित्याक स्वर्गीचें राज तांचें. खरेंच पृथ्वीच्या बाबडीनो जे मिशनार पळय आहा ते बऱ्या फामिलींतले येयलेले तांच्या घरान उणें नाहले सगळे आहले तांचे कडेन पूण खुशे मनान ती गरीब जाल्या कित्याक देवाचो वावर तांकां करूंक जाय म्हूण. ती रुदोन कोत्ता ती प्रमाणीकपणा पासत झुजता जाय ते तांकां सोंसचें पडटा मिसावांनी पूण हो बरो वावर ती कोत्ता. तर मोगाच्यानो आयज जेन्ना ह्या देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ कोत्ता 2 मुखेल वस्तू तुमकां हांव सांगोंक सोदतां. पयली वस्त म्हणटा ती आमी सगळ्यांनी मिशनार जावंक जाय. ईच वन ऑफ अस हॅज द कॉल टू बी अ मिशनरी आनी आमी दुसऱ्यांक पावोंक जाय बो करून गरिबांक ल्हाना धाकट्यांक आमकोडे जाता ते भाशेन आमी पावोंक जाय. दी लेक्सिथे पाप साहेब लिओन ही चीट काडलेली आहा आय हॅव लव्ड यू आनी पृथ्वीच्या बाबडीनो थंयसर तो अशें म्हणटा गरिबांची सेवा करप गरिबांक बरी खबर परगटप तें एक ऑप्शन न्हय आमकां. तो जावन आसा आमकां एक कायदो एक जबाबदारी. म्हणटकूच पृथ्वीच्या बाबा भयणीनो जावं आमच्या कामाच्या जाग्यार जावं आमच्या फामिलीन जावं आमच्या सोयऱ्या दायऱ्या मदें इश्टा मित्रा मदें हांव एक मिशनार जावंक जाय. आय शूड बी अ मिशनरी. आय शूड प्रोक्लेम द गुड न्यूज. जोरी तर हांव तें करिना जाल्यार म्हजें कोटा बागेवन पावलो म्हणटा ते भाशेन वो टू मी इफ आय डू नॉट प्रोक्लेम द गॉस्पल. जोरी तर हांव जेजूचें शुभ वर्तमान परगट करिना जाल्यार म्हजी खोटा. पृथ्वीच्या बाबा भयणीनो हो एक कायदो आमकां ही एक जबाबदारी आमकां आनी आमी करूंकूच जाय. धाकट्या भुरग्यांनी पासून करूंक जाय तरणाट्यांनी पासून करूंक जाय. दुसरें म्हणटा तें मिशनारी आमची भाव भयणी आहात आनी थंयसर तांकां जायते त्रास पडटा. हो मिसावाचो वावर
तांकां आमचो तेंको आमी दिवंक जाय. वी नीड टू गिव आर सपोर्ट टू द मिशन्स. देवान म्हाका दिला, हांव दुसऱ्यांक वांटा. देवान म्हजें सगळें बरेंपण आनी उदारपण दाखयलां, हांव दुसऱ्या सगळें उदार जावंक शिकता आनी हेंच करूंक आयचो सेवादोर तुका आनी म्हाका हुस्कायता. सपोर्ट द वर्क इन द मिशन्स. प्रितीच्या बाबडीनो, कित्याक देवान आमकां दिलां हें उपकारी मन आमी दाखोवची गरज आसा. सांगला ते भाशेन मिशनरी वावर करप सोंपें न्हय. एक पावट ज्या लोकां पासत तूं वावुरताय तोच लोक तुजेर कोंत्र जाता, तोच लोक तुजेर आड वेता. हांवें पळयलां कोण भाशेन थोडे यादनीक वावर कोत्ताले, त्यांच्याच लोकांनी तांचेर धरनां काडलेले आहा. तांकां कितें कितें सांगोन घालना आनी धरनां काडटात, पाद्रीक पासून एटॅक कोत्तात, सिस्टरीक एटॅक कोत्ता. असले जायते आमी आयकलां जातले आनी असले जायते घडटा. प्रितीच्या बाबडीनो, मान्यावंत आग्नेल पाद आग्नेलाच्या जिवितानूय हेंच घडलें. लोक ताका क्वेश्चन कोत्तालो जायते फावटी. तो एक भाग्यवंत मनीस, पूण लोकांक ताणी फुडो कोचचो पडलो. जेन्ना कुमटा थंयसर तो आहाल्लो वावर कोत्तालो, एकदां थोडी फिरगोसकारां ताची उचांबळ जालेली. रातच्या वेळार येयलीं पाद आग्नेलाशीन, आमकां हिशोब दी, तूं पयशे खाताय आमचे, हिशोब जाय आमकां. आनी पाद आग्नेल आमुर्खो आसलो, तो तांचेर चावंक ना. तांकां बरी करून घेतलीं, बसयलीं, एकावंट बुक्स तांकां दाखयले. पळयात म्हणोंक लागलो, तुमकां कितें विचारूंक जाय विचार, सगळें आपणाचें क्लियर आहा, आपूण तुमचे पयशे हांग येवंक ना हिंगासर. प्रितीच्या बाबडीनो, पाशियेंसान तो तांची वागलो, तांकां समजिकाय ताणें दाखयली. आनी आयज हो महान मनीस तुका आनी म्हाका तोच उलो कोत्ता की आमी जेजूचें मिसांव फुडें व्हरूंक जाय म्हूण. तो हेंच करूंक ह्या पवित्र मिसांतल्यान खेरीत बळ आनी कृपा मागुया, जेजूचो आशिर्वाद मागुया. पाद आग्नेला भाशेन आमी मिशनरी जावंक आनी मिसांवाच्या वावराक आमी आमचो तेंको दिवंक खेरीत बळ आनी कृपा ह्या मिसांतल्यान मागुया.